अर्गां तुका देवा बाप्पा, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या. मगळा बाप्पा, सर्गा आनी संवसाराच्या धन्या बाप्पा, रायांच्या राया, रत्नांच्या रत्नारा, तुवें आमचे विरुद्ध केलेल्या त्या अपार काकुळते बसो बाप्पा, तुका आमी काळज जाता अर्गां दिता. वय बाप्पा, तूं जावन आसाय कोरो देव, नीज देव, पवित्र देव, भगवंत देव, परिशुद्ध देव जावन आसाय. तुज्या सारको दुसरो देव ना बाप्पा. सर्गार आनी पृथ्वीर तूं एकलोच देव जावन आसाय. देखून त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. तुका आमी पळोवंक ना, तुका आमी देखूंक ना, पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आज तुजी आमकां वळख करून दिलाय. आनी तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमचे लागीं हर एक घडी उलोवनूच आसाय बाप्पा. त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. मोगान तूं भरलाय, कृपेन तूं भरलाय, सक्तेन तूं भरलाय. त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता बाप्पा. तशेंच बाप्पा, ह्या वेळा आमी तुजीं भुरगीं थंयच तुजें उतार आमी आयकोंक आयल्या. कित्याक तुजें उतार पवित्र, जिवें आनी क्रियात्मक, परिशुद्ध म्हणटा 7 पावटी उज्यांत घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारकें. ह्या वेळा तेंचो उतार आमी आयकोंक येता आसतना बाप्पा, हांगा असले हर एकल्याचें मन आनी काळीज तेच तुज्या उतरांत तें ओड. वय बाप्पा, कित्याक त्या उतरांत मात्र जीव आसा, त्या उतरांत मात्र जिवीत आसा. देखून तें उतार वय सकला पडना अशें जेरेमिया म्हणटा, हांवें ती ग्राशिल्ली म्हणटा. हांगा असल्यान हर एकल्यांनी तें उतार ग्रासून आनी काळजान बाळगून दवरूंक वय तेच तुज्या पवित्रत्म्याच्या सक्त्यान तूं बर आनी तें उतार आयकोंक तेच तुज्या पवित्रत्म्यान तूं आमकां प्रेरीत कर म्हण तुज्या लागीं मागता बाप्पा. हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. कशीं आहात तुमी सगळीं? जेजू आमकां आपयता. जेजू म्हाका आनी तुका आपयता. कित्याक आपयता? ताच्या सांगात तारा पदरापणे खांतार बरला आमी तें म्हणया कपड्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका न्ही तुका, तुका न्ही म्हाका, जेजू आपयता. जेजू बुजवंदार, जेजू काकुळदार, जेजू पोदवेदार, जेजू सोडवंदार. जेजू बुजवंदार, जेजू काकुळदार, जेजू पोदवेदार, जेजू सोडवंदार. जेजू सोडयता, जेजू सोडयता, म्हाका न्ही तुका, तुका न्ही म्हाका, जेजू सोडयता. जेजू सोडयता, जेजू सोडयता, तुका न्ही म्हाका, म्हाका न्ही म्हाका, जेजू सोडयता. जेजू बुजवंदार, जेजू काकुळदार, जेजू पोदवेदार, जेजू सोडवंदार. जेजू आपयता म्हाका आनी तुका सोडोवच्या खातीर. कशा कित्याक आपयता? म्हाका आनी तुका आमकां सोडोवच्या खातीर. खंयच्यान हांव सोडोवच्या खातीर? जायत्या बंदपासांनी आमकां बांदून गेल्ल्यान हांव न्हू म्हाका आनी तुका सोडोवच्या खातीर. बंदेंत आसल्यांक सोडोवच्या खातीर गे. बंदेंत आसा. कित्याक स्नान जाता तर जुवांव बंदेंत आसलो. कित्याक स्नान जाता तर जुवांक जेजू सोडूंक वचूंक ना? स्नान जाता तर जुवांव बंदेंत आसलो न्ही. जेजू सोडूंक वचूंक ना. देखून स्नान जाता तर जुवांक एक दुबाव येता. तो क्रिस्त गी. तो क्रिस्त जाल्यार आमी आनी एकल्याची वय जाल्यार आमकां सांगून दिना जाल्यार आमी एकल्याची वाट आमी राखून रावा जाय गी म्हूण. जेजू न्हू स्नान जाता तर जुवांक बंदेंत आसलेल्यांक पळोवंक वचचे आसले. कित्याक जेजू वचूंक ना? वय मगो जेजू देखून देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. कोण म्हणटा? जेजू म्हणटा बंदेंत आसलेल्यांक सुटका दिवच्या खातीर. मगो आज आमी जायत्या गुलामपणांत आसा, जायत्या बंदेंत आमी आसा मगो नाना तरांची बंदड, नाना तरांचे गुलामपण. आज पळया जायत्या तरांचे कितें गुलामपण आसा. आतां इस्रायल परजे विशीं आमी सांगचें जाल्यार ही इस्रायल परजा 400 वर्सां खंय आसली? इजिप्तांत गुलामपणांत आसली. मगो पळया ती कसल्या गुलामपणांत आसली. आमी आतां पळया निर्गमान आद्याय 2 ओळ 20 आनी 3 काडया. पयलें निर्गमान एक्झोडस चॅप्टर 2 वर्स 23. लांब काळ संपल्या उपरांत, लांब काळ संपल्या उपरांत इजिप्ताचो राय मेलो. पूण इस्रायल लोक आनीकी गुलामपणांत वळवळतालो. आनीकी गुलामपणांत तो वळवळतालो. तांणी आदारा खातीर बोब मारली. तांणी आदारा खातीर बोब मारली. पळया मगो तांतूच निर्गमान 3 आमी काडया. 7 तावन 10 पर्यंत आमी वाचया. पळया देव कोण ताका सोडूंक येता. निर्गमान आद्याय 3 ओळ 7 तावन 10 पर्यंत आमी काडया.
आनी सर्वेस्परांमुळे हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचे दळदिरपण पळयलां. सर्वेस्परान वयरतान पळयलां मोगाचें कित्याक तो लोक दळदिरपणांत आसलो, कश्टांत आसलो, गुलामपणांत आसलो. हें सगळें देव पळयता मोगाचें कित्याक ती ताची परजा, ताच्या परजेची ताका एक तरेची बिरमोत दिसता. आनी तो पळयता आतां कितें करता पळया. तांकां दगदितेल्या अधिकाऱ्यातावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या. कितें मेळच्या खातीर तांकां दगदितेल्या अधिकाऱ्यांतावन सुटका पळया, सुटका मेळच्या खातीर दगदितात थंय तावन आतां कशेंय तांणी सुटोवन आतां भायर जे तांकां हांवें सुटका दी जाय थंय तावन सुटका मेळच्या खातीर. वास तांची दूख म्हाका कळीत आसा. तांचें दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरांतावन सोडोवंक आनी दूद आनी मोव वाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगारांच्या, हित्तीतांच्या, अमोरितांच्या, पेजरितांच्या, हिवितांच्या आनी जेबूजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयला. कित्याक सकला आयला सर्वेस्पर देव कित्याक तांकां सोडून थंय तावन आनी कानान देशांत आसल्या थंय दूद आनी मोव वाळट्या त्या देशाक तांकां आपोवन व्हरच्या खातीर सर्वेस्पर देव खंय आयला, खंय सकला आयला. जालें की ओल्ड आमी सर इस्रायलितांची बोब आतां म्हाका पावल्या. आतां पावल्या. आनी इजिप्तगार तांकां कशें दग दितात म्हूण हांवें पळयलां. कशें दग दितात म्हूण हांवें पळयल्या. दगदणी मोगाच्यो न्हू, दगदणी, कश्ट, गुलामपण थंय तावन हांवें पळयलां. तर आतां ये आनी म्हजे परजेक इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाराव्या सरशी धाडटां. आतां कोणाक विंचता देव? मईचेक विंचता. आतां ये देखून हांव तुका आतां खंय धाडटां? फाराव्या सरशेन धाडटां. देखून आसा आतां कोणाक विंचता सर्वेस्पर देव? मोइजेक विंचता मोगाचें न्हू. कित्याक त्या गुलामपणांत ती आसली, त्या कश्टांत ती आसली मोगाचें न्हू. पळया कितलीं वर्सां, 400 वर्सां थंय तावन ती कोणाक विंचता? थंय तावन तांकां सोडून हाडच्या खातीर मईचेक विंचता, तांकां सुटका मेळच्या खातीर. पळया मोगाचें न्हू, आज देव तांकां त्या इजिप्ताच्या गुलामपणांत तांकां सुटका मेळच्या खातीर देव तांकां विंचता. पळया मोगाचें न्हू. पूण आज आमकां जेजू खंयच्या तावन सुटका मेळच्या खातीर? आमच्या आमी खंयच्या गुलामपणांत आसा? पातकाच्या गुलामपणांत आमकां सुटका मेळच्या खातीर. थंय पळया त्या गुलामपणांत तांकां सुटका मेळच्या खातीर ती सुटका कोणाक तांकां मेळ्ळी? कोणें तांकां मध्यस्थ कोण त्या दाळा थंय? मैजे मुखांतर. पळया मोगाचें न्हू, ती सुटका तांकां तात्कालीक जावन आसली. कित्याक म्हळ्यार आमकां हांगा ही सुटका तांकां ती सुटका कितें जावन आसली? तांकां ती तात्कालीक. पूण म्हाका आनी तुका आमकां सुटका कितें जावन आसा? सासनाक बाळटा तसली सुटका जावन आसा मोगाचें न्हू. कशी तांकां सुटका मेळ्ळी? त्या शेळये मुखांत न्ही. पयलीं इजिप्ताक कसले शेळी खंयचे रगात? शेळयेचे रगात. पूण आतां आमकां मेळ्ळा खंयची शेळी? पळया मोगाचें न्हू. देखूनच जेजू म्हणटा न्ही, पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार ती खरी सुटका. पळया मोगाचें तांकां मेळ्ळी ती सुटका तात्कालीक. पूण आमकां मेळ्ळी सासनाक बाळटा तसली. तांची शेळी कितें जावन आसली? सासनाक बाळची शेळी किती? न्हय, आमची शेळी ससनाक बाळटा तसली क्रिस्त मोगाचें न्हू. पळया आज तो म्हाका आनी तुका आमकां सुटका दिवच्या खातीर मोगाचें न्हू आज तो गुलामाचें रूप घेवन आयलो. कसो रूप राय जावन आयलो गे जेजू. निजाय की जेजू राय. कित्याक म्हळ्यार ह्या काळार तो राय जावन येवना आनी उपरांत कशें तो येता? राय जावन येता नीत करच्या खातीर. पूण आतां आमकां नीत करच्या खातीर तो येवना. आमकां खंय तावन सुटका मेळच्या खातीर बंद तावन आमकां सुटका मेळच्या खातीर मोगाचें न्हू गुलामाचें रूप घेवन आयलो. तो गुलाम जालो, सेवक जालो. आमकां शिरापांतले सोडूंच्या खातीर तो शिरापलेलो जालो. आमी शिरापलेले जायचे आसले पूण आज तो आमच्या खातीर शिरापलेलो जालो मोगाचें न्हू. देखून आज जायत्या बंदडांतले आमकां सुटयता कोण? एकलो तो मोगाचें न्हू. ताजे शिवाय दुसरो कोणूच आमकां ना मोगाचें न्हू. देखून आज कसल्या गुलामपणांत आमकां जेजू सोडयता. कितें जेजू आमकां सोडूंक कशी व्हरता आमी देवाच्या उतरा मुखांत आमी पळोवया. पळया आमी पयलें काडया जो अंश शुभ वर्तमान अध्याय 8 ओळ 30 आनी 4 तावन 5 पर्यंत वाचया. 34 to 35. ताका जेजू म्हणालो, सदच हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाताक आदारता
तो पातकाचो गुलाम. जो खंयचो गुलाम जो कोण पाताक आदारता तो खंयचो गुलाम काय पातकाचो गुलाम. आज आमी आमकांच विचारूंक जाय मोगचनो. आज आमी आमचे विशयान तसं जाणा जावंक जाय. आज आमी खंयच्या पथकाचे गुलाम आमी जाल्या. खंयच्या पथकांनी आज आमकां बांदून घाला. आज आमकां दोरयांनी बांदून घाला. आज त्या दोरयांतली आमकां सुटोवंक जायना. कसली दोरी ती म्हणयो सांगता न्ही 5:22 कितें सांगया खंयच्या दोरयांनी आमकां बांदून घाला पळया. म्हणयो प्रोवर्ब्स चॅप्टर 5:22. आपल्याच खोटेपणांत नश्ट मनीस सांपाडटलो. पळया आपल्याच खोटेपणांत कोण सांपडटलो नश्ट मनीस. पळया आपल्याच खोटेपणांत ताच्याच खोटेपणांत तो सांपडटलो. आपल्याच पातक्याचो दोरयो ताका बांदून घालतल्यो. ताच्याच पातकाच्यो दोरयो ताका बांदून घालतल्यो खंय. आज आमी आमकांच विचारया आज कसल्या दोरयांनी आज आमकां बांदून घाला. आमच्याच पातकांनी आमकां बांदून घाला. आमच्याच दोरयांनी कसल्यो दोरी टायट बांदला सुटोवंक जायना प्रयत्न करता बांदून घाला. कसल्यो दोरी म्हूण आज आमी आमकांच विचारूंक जाय. जायत्यो दोरी आसात पूण हांगा देवाचें उतर सांगता पातकाच्या दोरयांनी बांदून घाला खंय. थंय तावन आतां भायर येजय कितले प्रयत्न आमी करता पूण आमकां येवंक जायना. येजय जाल्यार एकलो मात्र ती दोरी सोडयतलो आसा. तुज्यो गांठी पडल्या आतां जायत्यो आज त्यो गांठी सोडूंक जायनात. जायत्यो गांठी आनी आमकां बांदून घाला. आज त्यो गांठी सोडूंक जायनात. पातकाच्यो गांठी कशे सोडोवच्यो प्रयत्न करता आमकां जायना. आज ती गांठ आनी ती दोरी सोडी जाल्यार कोणाय वरवीं साध्य ना. कोणाय वरवीं साध्य ना पूण एकल्या वरवीं साध्य आसा. देखून सोडयतल्याक आमी कितें करूंक आसा घट्ट धरूंक आसा. कित्याक तो एकलो मात्र सोडूंक शकता मोगचनो. देखून परत ते वास. आपल्याच खोटेपणांत नश्ट मनीस सांपाडटलो. आपल्याच पातक्याचो दोरयो ताका बांदून घालतलो. पळया मोगचनो पातकाच्यो दोरयो बांदून घालतलो खंय. देखून समोर पाताक म्हळ्यार कितें देवाच्या विरोध वेचेनच आमी पाताक मोगचनो. हर एक वायट करणींच कितें जावन आसा पाताक जावन आसा. देवाच्या उतरा विरोध आमी वेता देवा विरोध वेचें पाताक जावन आसा. हर एक वायट करणी पाताक जावन आसा. आतां मुखार वास गुलाम एक. गुलाम एक कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्हय पूत जाल्यार शाश्वत सांदो. पळया मोगचनो गुलाम एक शाश्वत सांदो न्हय पूत जाल्यार गुलाम एक साकोर मोगचनो. गुलाम म्हणटना कळटा न्ही आमकां एक साकोर. कित्याक आमी कितें करता सेवक म्हणटा आमी न्ही. देखून तो कुटुंबाचो सांदोगी ना. पळय आतां गुलाम म्हणटा आसतना गुलामाक कितें आसा स्वतंत्र आसा गी. आतां खंयच्या एका घरांत जावं पळय खंयच्याय कामांत आसल्यार घरा खंय येता ऑफिसाक खंयच्याय आसल्यार ताका स्वतंत्र आसा गी ना. कित्याक ताका स्वतंत्र ना. कितेंय करी जाय जाल्यार ताणें कोणाचें आयका जाय. ताणें वोस म्हळ्यार वोसा जाय. उठ म्हळ्यार उठा जाय. बोस म्हळ्यार बोसा जाय. कर म्हळ्यार करी जाय. कितेंय जाल्यार जावं ताका एक रजा जाय जाल्यार ताका ताचे इतलें वचूंक जाता गी ना. कोणाचें परमिशन जाय धन्याचें परमिशन जाय मोगचनो. ताका ताचीच कुशी करून जियोंक जायना. ताच्या स्वंत निर्धारान ताका जियोंक जायना. ताका स्वतंत्रकायान ताका जियोंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तो गुलामपणांत आसा. ताणें सांगिल्ल्या बरी ताणें धन्यान सांगिल्ल्या बरी ताणें आयका जाय. देखून मोगचनो आमकां पवित्र पुस्तकांत तसो एक दाखलो आसा. आगार आनी कोण आगार आनी सारा. आयकलां गे आगार आनी सारा. सारा कोण अब्रामाची बायल. आगार कोण साराची साकर न्हू मोगचनो. ती सांगताच अब्रामाची बायल जावन आसा. कशी ती बायल जाली देखूनच अब्रामानच सारानच अब्रामाक म्हणलें आळे सर्वेस्परान म्हाका भुरगीं इन्कार केल्यांत. देखून तूं त्या साकरणे सरशीन वचू आनी तिचे उद्देशी म्हाका देवान भुरगीं सर्वेस्परान भुरगीं दिवं की पुरो म्हणून सारानच कोणाक सांगिल्लें अब्रामाक सांगिल्लें. आनी साराचें परमिशन मेळ्ळें आनी अब्राम गेलो तिचे सांगता आनी तिचे सांगता एकवटलो मोगचनो. आनी ती गर्भेस्त जाली. आनी ती गर्भेस्त जाल्ली तितलीच पळया मोगचनो साराक तिणें ससारायन पळोवंक सुरू केलें. पळया येदोळ मिसर ती कितें आसली साकर गुलाम जावन आसली. आतां कितें जाल्या ती गर्भेस्त जाल्या. कित्याक सारानच तिका उपपतीन जावन परमिशन दिल्लें. आतां ती गर्भेस्त जाल्ली तितलीच मोगचनो. आतां ती कितें करता साराक उठ बोस करता. देखून साराक एक तरेचें मनान दुखता. साराक मनांत दुखता मोगचनो. आनी सारा सिदा अब्रामा सरशीन येता. हाळे तुजी साकर म्हूण तुवें म्हाका करून दिल्ली पळय. आतां ती कितें जाल्या
ती गर्भस्त जाल्या देखूनच आतां म्हजे विरोध ती वचून आसा म्हाका हें बरें जायना म्हाका हें बरें दिसना हें बरें न्ही देखून सर्वेस परस म्हजी आनी तुजी झडती करून दी म्हणटा म्हाका हें बरें लागना देखूनच अब्राम सांगता तिका वय आळे ती तुजी साकर न्हय वय देखून ती तुज्या हातांत आसा तुका कितें जाय तें तूं कर कित्याक तुज्या हातांत आसा आनी अब्रामाचें परमिशन साराक मेळ्ळेंच तिणें कितें करूंक सुरू केलें तिका कश्टूंक सुरू केलें आनी ती भोव कश्टूंक तिणें सुरू केलें मोगाचें न्हू आनी तिणें कितें जालें तिचें कठीण तिका सोसूंक जावना आनी ती सीधा गेली कोण आगार खंय गेली आगार सारान आगाराक कश्टूंक सुरू केलें आनी ते कठीणाय तिका सोसूंक तडवंक जावना मोगाचें न्हू आनी ती सीधा गेली आनी येता आसतना देवदूतान तिका पळयलें खंय येताय वसू तुज्या धनीनी सरशीन पाटी वसू आळे तूं आतां गर्भस्त आसाय तूं गर्भस्त आसाय देखून एका पुताक तूं प्रसूत जातली आनी तुवें ताका कितें म्हण नांव दिजें इस्माईल म्हण नांव दिजें पळया देवाचें उतर तें कितें सांगता पळया आमी वाचया उत्पत्ती 16 अध्याय 16 ओळ 15 to 16 काडया आमी उत्पत्ती अध्याय 16 ओळ 15 to 16 जेनेसिस चॅप्टर 16 वर्स 15 to 16 हागारान अब्राहमाक एक पूत दिलो हागारान अब्राहमाक एक पूत दिलो आनी हागाराक जल्मल्ल्या आपल्या पुताक अब्राहमान इस्माईल म्हण नांव दिलें पळया हागारान जल्मल्ल्या पुताक कितें नांव दिलें इस्माईल म्हण नांव दिलें हागार इस्माईलाक प्रसूत जाताना अब्राहमाक 600 वर्सां प्राय कितली वर्सां प्राय 86 वर्सां कितली 86 वर्सां प्राय कोणाक जल्म दिताना इस्माईल अब्राहमाक कितली वर्सां 86 इयर्स मोगाचें न्हू पूण पळया आतां वो इस्माईल कोणाचो पूत आगाराचो पूत पळया मोगाचें न्हू आतां पळया सर्वेस पोर साराचेर दया दाखयता पळया साराक आमी वाचया उत्पत्ती चॅप्टर 21 वर्स 1 to 5 जेनेसिस चॅप्टर 21 वर्स 1 to 5 आपणे सांगले प्रमाणे सर्वेस्परान साराचेर दया दवरली आनी ताणें तिका दिल्ली बसवणी पाडली पळया मोगाचें न्हू ताणें तिका दिल्ली बसवणी पाडले म्हणटा आमचो सर्वेस पोर देव मोगाचें न्हू बसवणी दिल्लो पाळसो देव जावन आसा आमचो देव बसवणी दिल्लो पाळसो देवन आसा कितें ताणें सांगलां कितें ताणें बसयलां कितें तें करता म्हूण सांगलां तो तें करताच मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार आमी वाचया मागीर हांगा पाटी उत्पत्ती 17 चॅप्टर 19 आमी काडया जेनेसिस चॅप्टर 17 वर्स 19 देवान ताका जाप दिली ना तुजी बायल सारा तुका एक पूत दितली तुजी बायल तुका कितें दितली पूत दितली आनी तुवें ताका इजाक म्हूण नांव दिवंक जाय तुवें ताका इजाक म्हूण नांव दिवंक जाय हांव ताचे कडेन म्हजो सल्लो करतलो एक सासणेक सल्लो हांव करतलो आनी हांव ताचो आनी ताचे उपरांत येतले संततीचो देव जातलो संततीचो देव जातलो पळया तांचो 18 आमी 10 काडया त्याच अध्यायांत 18 उत्पत्ती 18 चॅप्टर 18 वर्स 10 तें कितें सांगता पळया जेनेसिस चॅप्टर 18 वर्स 10 तांचे पैकी एकल्यान म्हळें तांचे पैकी एकल्यान म्हळ्यार ते मनीस ते आयले तांचे पुत्याक एकलो सांगता फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव परतून तुमगेर येतलो तेन्ना तुजे बायलेक साराक एक चेरको भुरगो जातलो सारा तंबाच्या दारा लागीं ताच्या फाटल्यान रावन हे आयकतली पळया मोगाचें न्हू फुडल्या वर्सा हांव तुमगेर येतलो म्हळ्यार 100% पक्काच देवान कितें सांगलां तें त्या वेळार त्या घडये त्या सेकुंडाक जाताच मोगाचें न्हू जायते कडेन आमकां नव्या सोल्ल्यान तें आमकां वाचूंक मेळटा जेजून सांगलें न्ही वोस तुजो पूत वांचतलो तक्षणान जेजून सांगलेंच तो कितें जाला ताचो ताप सुटला हांगाय पळया फुडल्या वर्सा हांव तुमगेर येतलो तांचो 14वी वळवास सर्वेस्पराक कितें असादी आसा फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव तुमगेर येतलो तेन्ना साराक एक पूत जातलो सारा कितें जातलो एक पूत जातलो म्हणटा पळया मोगाचें न्हू देवाक असाध्य म्हणलें कितें आसा देवाक सर संगती करूंक साध्य मोगाचें न्हू पूण मनशाच्या दिश्टीन पळोवंक गेल्यार हें असाध्य पळया अब्रामा आनी सारा ही प्राय तांची कितलीं वर्सां ती देवाची उतार सांगता ती उतार प्रायक पावल्ली ती म्हातारी जाल्ली सारच म्हणटा हांव आतां झरून गेल्ली
म्हातारी रक्तस्राव तिचो बंद जाल्लो मोगा जाणो ती म्हणटा हांव आतां झरून गेल्ली म्हातारी म्हजो दादलोय तोय ताकाय प्राय जाला पूण पळया मनीस पळयतना कितें चिंता असाध्य पूण देवाक सर संगती करूंक साध्य मोरया विशयांत आमी चिंतचे जाल्यार पळया एक अवकार स्त्री गर्भेस्त जावचें म्हळ्यार मनशाच्या दिश्टीन तें कितें असाध्य मोगा जाणो पूण देवाक सर्व संगती साध्य तो जावन आसा मोगा जाणो आमचो देव खरो देव नीज देव कितेंय करूंक तो शकता देखूनच न्ही ताच्या की वरतो देव आसा गी ना देवान सांगलां आसला जाल्यार येवन दी रुजू करून म्हाका दाखोवन दी म्हूण ना सवाल सवाल जावनच तें उरलां कोणी आसचो ना आनी येवचो ना मोगा जाणो आमचो जावन आसा खरो देव उडवीक उलयता सर्वेस्पराची उडवीक उलोवन दी म्हणटा देखूनच आमचो देव सर संगती करूंक साध्य देखून आतां पाटी ताणें तिका दिल्ली बसवणी तांणी पाडली आतां ओळ 2 सारा गर्भेस्त जाली सारा गर्भेस्त जाली आनी सर्वेस्परान नेमलो वेळ येताना ती प्रसूत जाली आनी अब्राहमाक ताचे उतार प्रायेर एका चेरका भुरग्याक तिणें दिलो तिसरी सारा उदेशी आपणाक जल्मल्ल्या पुताक अब्राहमान इजाक म्हूण नांव दिलें खंयचें नांव दिलें इजाक म्हूण नांव दिलें वय कोणाक जल्मलो इजाक अब्राहमाक जल्मल्लो पळया मोगाच्यान मुखार इजाकाक 8 दीस जाताना सर्वेस्परान फरमायल्ले प्रमाणे अब्राहमान ताची सुन्नत केली इजाक जल्मताना अब्राहमाची प्राय 100 वर्सां इजाक जल्मताना आतां अब्राहमाची प्राय कितली 100 वर्सां पळया मोगाच्यान आगारा उदेशी जल्मल्लो कोण इस्मायल पूण सारा उदेशी जल्मल्लो इजाक मोगाच्यान आतां हांगा पळया हांगा आतां सारा उदेशी आगारा उदेशी जल्मल्लो पूत कोण इस्मायल आनी एक दीस हो इस्मायल साराच्या पुता संगी खेळूनच आसलो कोणाच्या पुता संगी साराच्या पुता संगी खेळूनच आसलो आनी हें खेळून आसतना हें साराक बरें लागोना साराक कितें जालें हें बरें दिसोंक ना देखूनच अब्राहमा सरशीन येता तक्षण आळे साकरणीक त्या साकरणीक आनी तिच्या पुता त्या साकरणीच्या पुताक भायर घाल कितें सांगता सारा अब्राहमाक पळया तुज्या त्या साकरणीक आनी त्या पुताक भायर घाल कित्याक त्या पुताक म्हज्या दायजाचो कसलोच वांटो ना बिलकुल वांटो ना देखून तुवें ताका भायर घाली जय हें अब्राहमाक दुखता अब्राहमाक हें आयकून दुखलें मोगाच्यान कारण कित्याक तोय तसो पूत मोगाच्यान देखून अब्राहमाक दुखलें सारा सांगता वय पूण जाल्यार तो इस्मायल म्हजो पूत पूण आतां अब्राहमाक कितें करचें म्हूण कळना तो नाखुशी जालो त्या वेळार देवदूत ताच्या लागीं उलयता मोगाच्यान पळया देवदूत ताका कितें सांगता पळया आमी वाचया तातूंत 21 जेनेसीस चॅप्टर 21 वर्स 12 काडया उत्पत्ती अध्याय 20 आनी 1 ओळ 12 पूण देवान अब्राहमाक म्हणलें तुज्या पुताक आनी साकरणीक लागून तूं दुखेस्त जायनाका तूं दुखेस्त जायनाका कितें हांव मुखार सारा कितें सांगता तें आयक कित्याक हांवें बसयल्ली संतत इजाका उदेशी तुका मेळटली पळया मोगाच्यान हांवें बसयल्ली संतत इस्मायला उदेशी न्हय कोणाच्या उदेशी इजाका उदेशी मेळटली देखूनच सांग पावलो हेब्रेवांक बरोवन सांगता न्ही कितें म्हूण सांगता आमी पळया कोणा मुखांत संतती स्थापन करतलो हिब्रूस चॅप्टर 11 वर्स 18 कितें सांगता पळया सांग पावलो हेब्रेवांक बरोवन हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अध्याय 11 ओळ 18 कितें सांगता त्याच पुता विशयान देवान म्हणलें इजाका मुखांत तुजी संतत हांव स्थापीत करतलो त्याच पुता मुखांत तुजी संतत हांव कितें करतलो स्थापीत करतलो पळया मोगाच्यान अब्राहमा विशयांत सांगचें जाल्यार पळया अब्राहमाक एकलोच पूत आसलो मोगास पूत पूण देव ताच्या पुताक इसारता आसतना अब्राहम ताच्या एकल्याच पुताक बली भेटोवंक तो पाटी सोरलो ना मोगाच्यान पळया देखूनच आज देवाची उतारी आमकां सांगता देखूनच अब्राहम कितें सांगता सांग पावलो रोमाघरां बरोवन सांगता देखून आमी कोणाचीं भुरगीं कोणा उद्देशीं पळया देवाची उतार आमी काडया रोमाघरां बरोवन कितें सांगता पळया सगळीं देवाची भुरगीं न्हय म्हणटा पळया रोमाघरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 9 ओळ 7 रोमन्स चॅप्टर 9 वर्स 7 तशेंच अब्राहमाचे संततीची न्हय सगळीं देवाची भुरगीं अब्राहमाचे संततीचे न्हय सगळीं देवाची भुरगीं पवित्र पुस्तकच म्हणटा इजाका तावन जल्म घेतल्यांक
तुझी संतत म्हणटाले. इजाका तावन जल्म घेतलेल्याक कितें म्हणटाले? तुझे संतत म्हणटाले. देखून मोगाचें सांग पावलो गलातकारांक बरोवन सांगता अब्रामाक कितें आशिल्लें? 2 पूत आशिल्ले. कितें आशिल्ले? अब्रामाक 2 पूत आशिल्ले. एकल्याची आवय गुलाम साकर्न आनी एकल्याची आवय स्वतंत्र स्त्रियेची कितें म्हणटा? एकल्याची आवय कितें जावन आसला? एकल्याची आवय गुलाम स्त्री आनी एकल्याची आवय स्वतंत्र स्त्री. देखून कोण ती गुलाम स्त्री? कोणाची आवय? इस्मायलाची आवय. तिचें नांव कायलें? आगार. पूण स्वतंत्र स्त्री सारा. देखून आज हांव आनी तूं आमी कोणाच्या स्त्रियेची जावन आसा? पळया देवाची उतर आमकां सांगता. पळया आमी कोणाची भुरगीं जावन आसा? कोणाच्या स्त्रियेची? गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 ओळ 30 आनी 1. गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 31. आमी तर भावा भयणीनो भुरगीं न्हय गुलाम स्त्रियेची. पळया मोगाचें आमी न्हय भुरगीं खंयची? गुलाम स्त्रियेची बगर स्वतंत्र स्त्रियेची. पळया मोगाचें आमी भुरगीं स्वतंत्र स्त्रियेची जावन आसा. कित्याक? आगार कोणाक स्वतंत्र आसलो? आगाराक स्वतंत्र आसलो गी ना. कोणाक स्वतंत्र आसलो? साराक स्वतंत्र आसलो मोगाचें. देखून आज देवाचें उतार सांगता आमी न्हय गुलाम स्त्रियेची भुरगीं, आमी स्वतंत्र स्त्रियेची मोगाचें. देखून पळया मोगाचें ती गुलाम स्त्री म्हळ्यार कोण? स्वतंत्र स्त्री म्हळ्यार कोण? हांगा पावलो कोलोसेकारांक सांगा पावलो सांगता मोगाचें गलातकारांक बरोवन हे कितें जावन आसा की कितें जावन म्हळ्यार दोन सोल्ल्याची रुपां म्हणटा देवाचें उतार. हे कितें जावन आसात? आगार आनी सारा ही 2 सोल्ल्याची रुपां खंय. देखून आज आमी खंयचें रूप जावन आसा? आगार खंयचें रूप जावन आसा आनी सारा खंयचें रूप जावन आसा? आमी पळया देवाच्या उतरां मुखांतर. पळया गलातकारांक अध्याय 4 ओळ 20 आनी 4 तावन 20 आनी 6 आमी काडया. गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 24 to 26. हे संगतींत एक प्रतिरूप आटापून आसा. पळया ह्या संगतींत एक प्रतिरूप आटापून आसा. ही दोगां 2 सोल्ल्याची रुपां. पळया ही दोगां कोण? आगार आनी सारा 2 सोल्ल्यांची रुपां म्हणटा. सिनाय पर्वता वयर केल्ल्या सोल्ल्याचे रूप आगार. गुलामपणी आसा जय जाल्ल्या भुरग्यांक जल्म दितलेचे रूप ती. जल्म दितल्यांचे रूप ती. अरबिस्तानांतलो सिनाय पर्वत म्हळ्यार आतांचे जेरुसलेम शहर. हे आपल्या भुरग्या सवे आतां गुलामपणांत आसा. पळया अरबिस्तानांतले सिनाई पर्वत म्हळ्यार आतांचे कितें जावन आसा? ते जेरुसलेम. देखून हे आपल्या भुरग्या सवे आतां गुलामपणांत आसा. देखून मोगाचें जेजून ह्या जेरुसलेमा विशांत जेरुसलेमाच्या नासा विशांत पळोवन रडता. जेजू रडता मोगाचें तें आसलेल्या गुलामपणाचें कितें जेरुसलेमाच्या नासा विशांत उलोवन जेजू रडता. कित्याक म्हळ्यार समाधानाची वाट तूं जाणा जाल्ली जाल्यार तुका तुवें कळीत केल्लें तुका कळीत जाल्ली जाल्यार वय कितलें बरें आसतें. पळय जेजू कितें सांगता. पळया लुकाक बरोवन लुकाच्या पत्रांत आमी या जेजू कितें सांगता जेरुसलेमा विशांत. लूक चॅप्टर 19 वर्स 41 to 42. लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 40 आनी 9 ओळ 40 आनी 1 तावन 40 आनी 2 पर्यंत आमी वाचया. मागीर हांगा पाटये. लागसर पावतस आपली दिश्ट शहरा वयर घाल. तो रडलो आनी म्हणालो समाधानाक व्हरून पावयता ती वाट तूं आज पुडी जाणा जाल्ले जाल्यार. पूण आतां तुज्या दोळ्यांत हांव तें लिपोवन आसा. पळया जेजू म्हणटा समाधानाक व्हरून पावयता ती वाट आजपणी जाणा जाल्ली जाल्यार तुवें समजून घेतिल्ली जाल्यार आतां ना तूं समजून घेवनाय. आतां तें लिपोवन आसा म्हणटा. देव तुजे लागीं उलोवंक आशिल्लो. देव तुका पटलून दवरूंक आशिल्लो. तुका व्यंग्य दवरूंक आशिल्लो. पूण तुवें कितें करूं नय? तुवें ताका तिरस्कार केले. देखून जेजू म्हणटा न्ही एक कोंबी कशें आशिल्लो देव एक कोंबी आपल्या पिलांक आपल्या पाकांनी कशें एकठांय करता तेच बरी जेजू सांगता हांव जेरुसलेमाच्या निवासा पत वय हांव आशिल्लो म्हणटा. म्हज्या भुरग्या बाळांक हांव एकठांय करूंक आशिल्लो म्हणटा. पळया म्हाका जेजू जेरुसलेमा विशांत पळोवन दुखां गळयता. पळया तातूंत आमी वाचया लूक 13 and 34. लुकाचो शुभ वर्तमान तें जेजू सांगता. पळया लूक चॅप्टर 13 वर्स 34. ए जेरुसलेमा जेरुसलेमा पळया हे जेरुसलेमा
प्रवाद्यांक तूं जीवशी मारताय प्रवाद्यांक तूं जिविशी मारताय आनी देवान धाडिल्ल्या दुतांक फातरायताय. देवान धाडिल्ल्या दुतांक तूं फातरावन आसाय. एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या भितर एकठांय करता तशे तुज्या भुरग्या बाळांक एकठांय करूंक कितलेशे पावटी हांव आशिल्लो, पूण तुवें म्हाका सोडलें नाय. पळय मोगाचें कितलेशे पटी ती आशिल्लो पूण ताणें सोडलें गी ना. मोगाचें ती वळखूंक नांत. देवान पळय जेजू क्रिस्तान ती बरी खबर त्या अब्रामाच्या संततीक बरी खबर परगट केली, बाचावेचो संदेश परगट केलो. पूण जेरुसलेमाचे निवासी आनी तेंचे अधिकारी कितें जालें, तांकां देवाक वळखले नात. मोगाचें पळया देखून जेजू जेरुसलेमा पासून तूं रडता. मोगाचें देखून हें जेरुसलेम आमी खंयच्याक सरी केला, आमी आतां खंयचे शहर गुलाम स्त्रियेक देखून आतां पाटी गलात 4:31. आतां आमी भुरगीं गुलाम स्त्रियेची गलात 4:31. आमी तर भावा भयणीनो भुरगीं न्हय गुलाम स्त्रियेची, बगर स्वतंत्र स्त्रियेची. आमी भुरगीं न्हय गुलाम स्त्रियेची, आमी आतां भुरगीं स्वतंत्र स्त्रियेची. तर हांगा गुलाम स्त्री कोण, आगार. तर हांगा स्वतंत्र स्त्री सारा. तर स्वतंत्र स्त्रियेक आमी कित्याक सरी केलां पळया, आगाराक कोणाक साराक खंयच्याक सरी केलां. तातूंत गलेशियन चॅप्टर 4:26 गलातकारांक बरोवन सांग पावलो कितें सांगता पळया, अध्याय 4:20 आनी 6. पूण सर्गेचे जेरुसलेम म्हणल्यार स्वतंत्र स्त्री. खंयच्याक सरी केलां, सर्गींचे जेरुसलेम म्हळ्यार स्वतंत्र स्त्री. पळया मोगाचें हांगा कितें जावन आसा, सारा स्वतंत्र स्त्री. मोगाचें सारा कित्याक म्हळ्यार हो नवो सल्लो. आनी कितें जावन आसा, सर्गार आसलेलें जेरुसलेम सारा कितें जाता, एक संकेत दाखयता, एक संकेत जावन आसा. कित्याक ह्या नव्या सल्ल्याक आनी सर्गींच्या जेरुसलेमाक सारा एक संकेत, एक निशानी, एक गुर्तू. मोगाचें खंयचे वाच परतून ती सर्गींचे. पूण सर्गीचे जेरुसलेम म्हणल्यार स्वतंत्र स्त्री. सर्गींचे जेरुसलेम म्हळ्यार स्वतंत्र स्त्री. मोगाचें थंय बांदपास आसा गी, थंय कितें आमकां गुलाम आसा गी, थंय ना. मोगाचें तें बंदड ना, तें बांदपास ना, तें गुलामपण ना. मोगाचें कसलेंच अशुद्ध म्हणलें थंय ना, कसलेंच मेळ्ळें म्हणलें थंय वसाना. मोगाचें देखूनच मोगाचें आज आमी क्रिस्ताक वळखली. मोगाचें क्रिस्ताच्या एकवटांत आशिल्लीं, भावार्थाक वेंग मारली, भावार्थी म्हणलें, क्रिस्ताचें म्हणलें, क्रिस्ता सांगता आशिल्लें. मोगाचें आज आमी सगळीं मोगाचें त्या जेरुसलेमाक संबंध जाल्ले. मोगाचें खंय संबंध जाल्ले, आमी त्या सर्गींच्या जेरुसलेमाक संबंध जाल्ले. कित्याक थंय रात आसा गी, थंय काळोख आसा गी ना. देवाचे उतार कितें सांगता पळया, उगडापण अध्याय 22 ओळ 5 कितें सांगता पळया. रेवल्यूशन चॅप्टर 22:5. थंय रातच आसची ना, तांकां दिव्य असो वा सुर्याचो उजवाडच गरज आसचो ना. पळया मोगाचें थंय रातच आसची ना म्हणटा. कितें म्हणटा, थंय रातच आसची ना आनी दिव्याचो वा सुर्याचो उजवाडच आसचो ना. पळया मोगाचें दिवो खंयच्याक सरी केला पवित्र पुस्तकांत. आमी पळया देवाचे उतरा मुखांत मोणयो काडया. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 6:23 कितें सांगता. मुणयो अध्याय 6:20 थंय कितें सांगता पळया. आदेश दिवो, शिकोण उजवाड. पळया मोगाचें आदेश जावन आसा. कितें खंय दिवो म्हणटा देवाचें उतार. आदेश उपदेश हें सगळें कितें जावन आसा, दिवो जावन आसा. आनी शिकोवण उजवाड म्हणटा देवाचें उतार. पळया अन्य किर्तनांत आमकां वाचया दिवो खंयच्याक सरी केलां पळया. किर्तन 119 वर्स 105. किर्तन 119 ओळ 105. सॅम 119 वर्स 105. तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो. पळया मोगाचें तुझें उतार म्हज्या पावलांक दिवो. तर देवाचें उतार कितें जावन आसा, दिवो. मोगाचें आमच्या मेठाक कितें दाखयता, तें उजवाड दाखयता. कशें आमच्या टॉर्च आमकां कितें दाखयता, उजवाड दाखयता गे. तें सपरी मोगाचें हें देवाचें उतार जर तर म्हजें तें तुजें तें आसा जाल्यार मोगाचें आमी सोलोनेच्या वाटेक आमकां आत्मीक जिवितांत मोगाचें दिसाक आमकां जाय गे उजवाड. दिसाक खंयचो उजवाडा, सुर्याचो उजवाडा मोगाचें. पूण आत्मीक जिविताक आमचो खंयचो उजवाड जाय. जायते फावटी आमी दांटो ह्या उजवाडांत आमी पडना. कित्याक हो उजवाड आमकां कितें जाता, उजवाड आमकां दिसता. पूण जायते फावटी आमच्या आत्मीक जिवितांत आमकां आमी दांटोवन पडटा मोगाचें. त्या वेळार सुर्याचो उजवाड आमकां गरज आसा गी.
सुर्याच्या उजवाडांत आमकां जायत गी ना सुर्यांक आमकां ह्या दोळ्यांक आमी ह्या सुर्याचो उजवाड आमी पळयता पूण भितर एक आनी एक सैम आसा ताच्या दोळ्यांक आमकां जाय जाल्यार दंटन पडना अशें आज देवाचें उतारस आमकां देखूनच म्हणटा तुजें उतार म्हज्या मेटाक दिवो मोगाचें न्हू देखूनच हांगा सांगता कितें जावन आसा दिवो जावन आसा उजवाड म्हजे वाटेसो उजवाड म्हज्या वाटेचो म्हणटा देखून कित्याक देवाच्या उतर आदेशाचो गरज ना कित्याक देवा आतां कित्याक देवा आतां आमकां उजवाडाची गरज ना वयर देवाच्या उतराची आमकां गरज ना आदेशाची गरज ना कित्याक गरज ना पाटी आतां तेंच उगडापण कित्याक गरज ना सांगता पळया उगडापण आतां असलेच वळ 22वी वळ 5 परत वास थंय रातच आसची ना पळया थंय रातच आसची ना म्हळ्यार थंय रात म्हळ्यार आमकां पवित्र पुस्तकांत जायते फावटी रात आमी खंयच्याक सरी करता पातकाक सरी करता न्ही थंय वयर पाताक आसा वयर पाताक ना मोगाचें न्हू ती रात म्हणलीच ना देखून आमकां उजवाड पळया मुखार वास तांकां दिव्यासो वा सुर्यासो उजवाडच गरज आसचो ना पळया थंय उजवाडच गरजच आसचो ना पाताक ना जाल्यार मुखार कित्याक सर्वेस पर देवस्थानचो उजवाड जातलो सर्वेस पर देवस कोण जातलो उजवाड सर्वेस पोरू देवूच उजवाड जातलो म्हणटा देवाचें उतार पळया मोगाचें न्हू देखूनच आमकां खंय वचूंक आसा देखून पावलो म्हणटा आमी खंयची नागरीक सर्गींची नागरीक खंयचें सिटीजनशीप आमचें सर्गींचे आमी वाचया फिलिपी घरां बरोवन सांगता न्ही अध्याय 3:20 पावलो म्हणटा न्ही फिलिपी घरां बरयल्या पत्रांत अध्याय 3:20 कितें सांगता पळया आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक थंय तावन येवचो आसा त्या सडवणदारा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा पळया मोगाचें न्हू आमी जावन आसा सर्गींची नागरीक आनी थंय तावन येवचो आसा त्या सडवणदाराची वाट पळोवन आसा थंय तावन येसो गेल्लो मात्र थंय फाटी येता मोगाचें न्हू उरले कोणी थंय वचूंक ना देखून हांवें आनी तुवें ताची मात्र वाट पळोवंक आसा कित्याक तो कसो गेला तसोच फाटी येता म्हूण सांगलां गी ना सांगलां देखून आमी ताची कितें कळोवंक आसा वाट पळोवंक आसा म्हळ्यार कित्याक आमकां बापा सरशीन वेची वाट कोण जावन आसा जेजूस म्हणटा न्ही हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मरिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीन वचूंक जायना मोगाचें न्हू देखून जेजू मुखांतर मात्र मोगाचें न्हू हांवें आनी तुवें थंय वचयेत मोगाचें न्हू देखूनच आमकां जेजून थंय आमी थंय आतां येता जाल्यार आमकां जेजून कितें तयार करून दवरलां स्पेशल आमकां तयार करून दवरलां जेजू सांगता आमी सर्गींची नागरीक मोगाचें देखून आमी हांगाची न्हय देखून आमकां जेजून कितें तयार करून दवरलां पळया जॉन चॅप्टर 14 वर्स 2 to 3 काडया जो हांवचो शुभ वर्तमान अध्याय 14 वळू 2 to 3 पर्यंत आमी वाचया म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात पळया मोगाचें न्हू म्हज्या बापाच्या घरांत एक न्हय कितलीं आसात जायतीं कुडां आसात कांय टेन्शन करीचें म्हणना इलेक्ट्रीक बिल्ल भरीचें म्हणना भाडें भरीचें म्हणना उदकाचें बिल्ल भरी जाय म्हणून आनी खंयचें बिल्ल सांगा गॅस गॅस नाका थंय गॅसाचें बिल्ल भरी जाय म्हणना म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात म्हूण सांगलां कित्याक जो आसा तोच हांव सर्वेस पळोवन तो आसा म्हणटा आसतना थंय आसात कित्याक आमचो देव पोटी मारता गी जायते फावटी आमी पोटी मारता आसा म्हूण सांगता मग थंय गेल्या उपरांत कांय ना दिता म्हूण सांगता उपरांत आमी दिना जायते फावटी आमी पोटी मारिल्लें आसा दिता म्हूण सांगिल्लें न्ही आसा म्हूण सांगिल्लें न्ही हय आसलें तें तो आत्तां गेलो ना ताणें तो व्हरून गेलो ना तशें ना आमचो देव पळया आमचो देव फटकी रोगी ना मोगाचें कितें आमी वाचया गणांत देवाचे उतार सांगता पळया गणान अध्याय 20 आनी 3 वळ 9 आमी काडया नंबर्स 23 वर्स 9 कितें सांगया आमचो देव फटी मारता गे पळया 19 नंबर्स 23 वर्स 19 फोट मारूंक देव काय मनीस नाही तो मनीस न्ही मोगाचें न्हू मनीस कितले फोटी मारता उठल्या बसल्याक फोटी मारता कित्याक तो देव हांगा सांगता देव फोटी मारूंक कितें न्ही तो मनीस न्ही मोगाचें न्हू मन बदलूंक तो मनशा सायबाचो न्हय पळया मन बदलो मनशाचें सैब मनीस जायते फावटी मन बदलयता न्ही जायते फावटी मन बदलयता ताचे कुशे प्रकार तो मनान कितें करता आत्तां सांगिल्लें उपरांत तो मन बदलयता मोगाचें न्हू देखून देवाचे उतार सांगता न्ही मनशांचेर विश्वास तुमी दवरी नाकात म्हणटा
तो मोहन बदलता घडये घडये मोहन बदलता देखून आमी अस्कत सैंब मनशा सैंब रक्तमासाचे सैंब देखून जायते पटी ती परिस्थिती येताना तो संदर्भ येताना ती कश्ट येताना मनीस मोहन बदलोवचें साध्य आसा देखून देव तसो न्हय मोगाचे न्हू देव मोहन बदलूंक देव मनीस तो न्हय जे कितें तो सांगता ते तो करता वडोली हांवें सांगलें जें कितें तो बसयता आनी जें कितें तो सांगता तें तो करताच देव विश्वास्यांक विश्वासीच मोगाचे न्हू देखून जर ताका आमी विश्वासी रावल्यार तो खंडीत आमकां विश्वासी रावता मोगाचे न्हू ताचो विश्वासी मोग जावन आसा पळया देखून जालें कितें 23:19 जे कितें तो बसयता ते तो पाळटा जें कितें तो बसयता तो पाळटा मोगाचे न्हू देखून 100% आमी देवाचेर विश्वास देवान सांगला म्हण तें देवाचें उतर कितें सांगता कितें करता म्हण सांगल्यार देव तें करतात आमचो विश्वास आमी त्या देवाच्या उतरांचेर दवरल्यार जालें आमकां आतां कांय ना जेजूक आमी सत मानल्यार पुरो उपरांत पाटी येता जो हांव म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगतो वळ्या ना जाल्यार पयलें सांगतो हांगा आमी व्हडलीं घरां बांदता रावूंक आमी बिडार बांदता वय मोगाचें न्हू पूण तें बांदिल्लें घर एक दीस आमकां सोडून वचूंक आसा की ना कितल्याय कोरडाचें घर जावं दी कितल्याय मिल्ल्याचें घर जावं दी कितलींय कुडां भितर आसूं दी पूण एक दीस तें घर ही कूड आमी सोडून येता आसतना तें आमी सोडून वचूंक आसात देखून आमकां थंय एक व्हडलो बंगलो तयार करून दवरला व्हडलो बंगलो देखूनच जायतीं कुडां आसात हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवे आपोवन व्हरतलो पळया म्हाका जेजून आमकां सांगलां हांव पाटी येतलो आनी तुमकां म्हजे सांगाता आपोवन व्हरतलो कितें म्हणटा जेजू हांव पाटी येतलो आनी तुमकां म्हजे सांगाता आपोवन व्हरतलो आतां तितलें सुलाभ आसा गे आमकां वचूंक अशें वचूंक जाता गी अशें वचूंक जायना हांवें आनी तुवें कितें जावंक आसा तयार करूंक आसा मोगाचें न्हू कित्याक हांव व्हडली सांगलें तें पाताक म्हणलें प्रवेश जाता गी मेळ्ळें म्हणलें प्रवेश जाता गी अशुद्ध म्हणलें प्रवेश जाता गी ना देव खाण उडयता पळय सैताना कितें केलें सकला उडयलो कोणाक तें इडें म्हणलें ना कितलो पवित्र पथकाचें खत सयत तें ना मोगाचें न्हू तितलो पवित्र जावन आसा तो जाल्यारय पळया तितलो पवित्र देव ह्या आमच्या अस्कत सैंबांत पथकी सैंबांत बिडार करूंक तो आशेता मोगाचें न्हू पूण कित्याक तो आमचो मोग करता देखून मोगाचें न्हू थंय आमकां वचूंक जायना ह्याच परिस्थितींत आमी कितें जावंक आसा नितळ जावंक आसा कसली तयारी हांवें आनी तुवें करूंक आसा पळय देवाचें उतर सांगता तेसलोनिकारांक बरोवन आसा पावल सांगता तेसलोनिकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5:2-3 समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळींच प्राण आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळले आसो पळया म्हाका हें गरजेचें जावन आसा आज आमकां देवाचें उतार पवित्र जावंक आपोवणें दिता कितें आमी करूंक आसा आमची कूड आमचो प्राण आनी आमचो आत्मो आमी निर्दोशी कसलो दोश नासलेल्या बरी आमी सांबाळूंक आसा म्हणटा हें गरजेचें म्हणटा जायना अस्कत मनीस देवाचें उतार आमकां हर एक घडी सांगता प्रयत्न केल्यार जाता की ना खंडीत जाता मोगाचें न्हू कित्याक मनीस अस्कत एकच पटी खंयचेय आमकां सोडूंक जाता की ना जर तर आमी प्रयत्न करता खंडीत जाताच मोगाचें जर प्रयत्नच करिना जाल्यार जाता की सोडूंक कांय करूंक जायना देखून हांवें आनी तुवें प्रयत्न करूंक आसा देखून आज आमी निर्दोशी सांबाळलेले आसा जे म्हणजे आमचें तें किसलेंच आसूं नजो म्हणटा तर आमकां कोण मेळयता तर आमकां आतां कोण मेळ्ळें करता आमकां कोण आतां मेळयता आमी कशें मेळ्ळें जाता कोणीय न्ही मोगाचें न्हू आमचें काळीजच आमकां मेळयता कोण मेळयता आमचें काळीजच आमकां मेळयता काळीज खंय आसा भितर आसा कुडीचें तें काळीजा विशयान हांव उलयना तें काळीज न्ही आत्मीक काळजा विशयान हांव उलयतां तें काळीज आमकां कितें करता आमकां मेळयता मोगाचें न्हू देखून त्या आमी कितें जाता आमी मेळटा गे भायर आतां पळय आमी चिखलांत पडल्या गोबरांत पडल्या उबरांत पडला म्हण आमी चिंत्या आमी सगळें मेळ्ळें जालें आमी मेळ्ळी जालें गे ना कित्याक ते आमकां भायर आमकां नांव न्हू आमी नितळ करयत तर कसल्यो वस्तू आमकां मेळयतात पळय देवाचें उतर म्हाका जेजू आमकां कितें सांगता पळया तर मनशांक कितें मेळयता भायर तावन भितर येवच्या मनशाक मेळयता गी वा भितर तावन भायरच्या मनशाक मेळयता जेजूच सांगता आमी पळया मार्काचो शुभ वर्तमान अध्याय 7:15 कितें सांगता पळया मार्क चॅप्टर 7:15
भायर तावन मनशाचे भितर वेता ते कसलेच मनशाक मेळयना. पळया मोगाचेनो जेजू हांगा स्पश्ट सांगता भायर तावनो भितर वेता ते मनशाक खंयचेच मेळे करिना. म्हळ्यार खंयचेच खाण आमी सेवता तर खंयचेच खाण आमी खाणा विशयान तांकां उलयता खंयचेच ते आमकां मेळयना मोगाचेनो. कितें आमी सेवता कितें आमी खाता तें आमकां मेळयना. देखूनच आमी रांदेच्या मार्केटेक वचून खंयची रांदे हाडून आमी खावयेत मेळता गे मेळे जाता गे आमी ना. आतां मासाच्या आंगडीक वचून खंयचेय मास आमी खावयेत आमी मेळे जाता गे ना. तर दुकराचें मास खावयेत गी दुकराचें मास खावयेत गी. सवालाक जाप हातूंत आसा मोगाचेनो. सवालाक जाप खंय आसा भायर. जेजू स्पश्ट सांगता भायर तावनो भितर येता ते मनशाक मेळयना. कितलो स्पश्ट सांगता पळय जेजू. कसलेंच मेळयना. तर आमकां पळय आमी केल्लें तर खंय वता. आमचें केल्लें तें काळजाक वता गे. आमी केल्लें तें खंय वता पळय. आमी पळय जेजू सांगता 19 काडया तांतूस आद्य ओल्ड 19 कितें सांगता पळया तांतूस 19 ओल्ड. कित्याक जें कितें भितर वेता तें ताच्या काळजांत प्रवेश जायना. पळया तें जें कितें भितर वेता तें काळजाक प्रवेश जायना म्हणटा. बगर पोटाक वेता आनी उपरांत भायर सरता. पोटाक वेता उपरांत कितें जाता तें भायर सरता मोगाचेनो. तर आमी कितें करयेत तें देवा मुखार वाचता तूं बरयला ब्रॅकेटींत अशें सव खाणां शुद्ध म्हूण ताणें पासारले. पळया अशें सर्व खाणां शुद्ध म्हणून कोणें पासारलें जेजून पासारलें मोगाचेनो. पळय दुकरा विशय जेजू विशय सांग जाल्यार हांव ही दुकर खायनातलो. हांव दुकर खातालो आनी पयलें कितें जालें आतां दुकराच्या मासा विशयान पयलें हांव दुकर खावनासलो आनी एक दीस खाता आसतना म्हाका एक लोवेस एक मुदो मेळ्ळो सगळो. पयलें मस्त वर्सां पयलें म्हाका एक तरेचो कांटाळो आयलो आनी हांवें तें खावचेंच सोडलें मास. मस्त वर्सां हांवें तें खावचें सोडलें. हांव खायनातलो आनी परतून खावंक हांवें सुरू केलें आनी परतून मास खावंक सुरू केलें. आनी अशें जायते जाणांनी सांगिल्लें आयकलें दुकराचें मास खावं नजो. पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें अशुद्ध तें खावंक नजो म्हणून. आनी जायते जाणांनी हांवें सांगिल्लें आयकलां. जायते जाणांनी सांगिल्लें आयकलां. आनी अशें हांवें कितें केलें देवाचे उतार वाचतलो पूण तें तितल्याक हांवें सिरियस काणूंक ना. आनी अशें उतार वाचता आसतना वयने लिवीन बरयलां वाचचें नाका. लिवी 11:7 बरयलां. थंय सांगलां दुकराचें मास खावंक नजो अशुद्ध तें म्हूण बरयलां. आनी अशें कितें जालें हांवें खावचें बंद केलें. पवित्र पुस्तकांत बरयलां न्ही अशें हांवें खावचेंच हांवें रावयलें. पवित्र पुस्तकांत बरयलां म्हळ्यार खावंक नजो न्ही वय की न्ही. तशें कितें जालें आनी क्रमेण देवाचें उतार वाचता देवाचें उतार आयकता देवाचें उतार वाचता आयकतना मोगाचेनो सत कितें म्हणून म्हाका कळीत जालें. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार जेजूच स्पश्ट सांगता जें कितें भायर तावन भितर येता तें मनशाक मेळय ना मोगाचेनो. देखूनच हांवें मागीर कितें केलें हांव आतां खायना दुकर खावयेत पूण हांव खायना. कोडीच्या भलायके विशयान लागून तशें हांव खायना. देखून भलायकेची आमी सत्राय आमी घेवचें पडटा मोगाचेनो. देखूनच हांगा कितें जाता देखून आतां खात्याल्या लागीं वचून तुमी दुकर कित्याक खाताय म्हणून दुकराचें मांस कित्याक खाताय म्हणून विचारचें न्हय. खायनातल्या लागीं वचून दुकर कित्याक खायना दुकराचें मांस कित्याक खायना आमी विचारचें न्हय मोगाचेनो. आमी एकामेकाची झडती करची न्हय मोगाचेनो. देखूनच आमी कसलोच तर्क तांच्या खासगी अभिप्राया विशयांत हांवें आनी तुवें खंयचेच तर्क करचो न्हय. वाद विवाद करचो न्हय मोगाचेनो. हेरांक वायट देख दिवची आमी न्हय मोगाचेनो. आमची कोणाचीच झडती आमी करूंक नजो. देखून देवाचें उतर स्पश्ट सांगता मोगाचेनो. देखूनच जावं पावलूय सांगता कित्याक म्हळ्यार अशुद्ध म्हूण चिंता पळय आमी मनीस तें जें कितें अशुद्ध म्हूण चिंता तें ताका अशुद्धच खंय. पळया रोमाकारांत बरोवन सांगता अध्याय 14 ओल्ड 14 रोमन्स चॅप्टर 14:14 सोम्या जेजू क्रिस्ताचें मन म्हाका कळीत जाल्ले प्रमाणे खंयचीच वस्त आसा तशी अशुद्ध न्हय म्हूण हांव बरें जाणा. अशुद्ध न्हय म्हूण चिंता तो कोण अशुद्ध म्हूण न्हय चिंता अशुद्ध म्हूण चिंता आनी बरें जाणा. पूण कोणी एक वस्त अशुद्ध चिंता जाल्यार ती ताका अशुद्ध. पळया तो ताच चिंतपांत आसा. जर तर चिंता जाल्यार ताका ती अशुद्धस. देखून देवाचें स्पश्ट सांगता तूं चिंता जाल्यार ताका ती अशुद्धस मोगाचेनो. देखूनच आमी मासाच्या आंगडीन वचून खंयचेय मास हाडयेत आनी खावयेत. पळया सांग पावलो कोरिंथकारांक बरोवन कितें सांगता पळया. कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 10 ओल्ड 25 ओल्ड कितें सांगता. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 10:25 मासाच्या आंगडीनी
विकते मेळटा ते कितेंय तुमी खाया. कितेंय तुमी खायनाकात, कितेंय तुमी खायनाकात, कितेंय तुमी खायनाकात. कितें म्हणटा देवाचें उतर? कितेंय तुमी खाया. त्या विशयान तुमच्या अंतस्करणांनी दुबाव करूंक वचनाकात. पळया म्हाका ह्या विशयांत आमी अंतस्करणांनी दुबाव करूंक वचो नजो म्हणटा. वय हांवें केलें, हांव अशुद्ध, वय आतां हांवें पाताक आदारलें, वय हांव मेळो जालो, हांव आतां दुकर केलें, देखून ह्या पूण आतां एक दुबाव आतां केलें न्ही हांवें, पाताक जालें गी ना. ह्या विशयान देवाचें उतर सांगता. ह्या विशयान कसलोच दुबाव करी. पाद्र्याप सांगता न्ही, इफ यू आर डावट यू आर आउट. देखून कसलोच दुबाव आमकां नाका मोगाचें. कित्याक दुबाव आमकां नाका? कित्याक पळय आतां तूं सुवास मुकली वळ. कित्याक पृथ्वी आनी तांतू बरो नासले सगळे सर्वेस्पराचेस. पळया मोगाचें. पृथ्वी आनी तांतू बरो नासलेले कोणाचे? सगळे सर्वेस्पराचेस म्हणटा मोगाचें. देखूनच सांत पावलू ह्या विशयान म्हणटा. कितें पळया सांत पावलू तिमोथीक बरोवन अध्याय 4:4 आमी काडया, 4-5. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 4:4-5. देवान रचल्यो स वस्तू बरो. पळया हांगा देवाचें स्पश्ट सांगता. देवान रचल्यो 4 वस्तू बऱ्यो. देवाचो उपकार बावून त्यो घेवन सो जाल्यार. पळया पयलीं आमी कितें करूंक खंयचोय आमी देवाचें सेवताव जाल्यार आमी कितें करूंक आसा? देवाचो उपकार बावडूंक आसा. उपकार बावडून आमी सेवताव जाल्यार खंयचीच वस्त तिरस्कार करूंक नजो. खंयचीच वस्तू तिरस्कार करूंक नजो. कित्याक देवाच्याच उतरां आनी आमच्या मागण्या मारिफात ती पवित्र जाता. देवाच्याच उतरां आनी मागण्या मारिफात ती कितें जाता? ती पवित्र जाता म्हणटा. पळया मोगाचें. तर आतां पाटये आमी आतां आमकां कळ्ळें. आतां खंयचें आमकां मेळयता? भायर तावन भितर येता तें आमकां मेळयना. तर आमकां कसलें कितें आमकां मेळयता? आमी पळय आतां पाटये मार्क 7:15. पूण मनशा तावन भायर येता ते मनशाक मेळयता. मनशा तावन भायर वता ते मनशाक मेळयता. खंय कितें म्हणटा देवाचें तर? मनशा तावन कितें भायर वता ते मनशाक मेळयता. तर कितें भायर येता? तातूंत आमी वाचया 21-23 पळयात. भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरता ते हे खोट्यो आलोचनो. पळया मोगाचें. खोट्यो आलोचनो म्हळ्यार इविल थॉट्स आमी म्हणटा न्ही. खोट्यो आलोचनो, प्रद्वार, अनैतिक संबंध, सोरी, खून, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कपटीपण, बास्कळपण, मसर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण. ही सर वायटां मनशाचे भितर तावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात. पळया मोगाचें. ही मनशाच्या भितर तावन येवचें भायर सरतात आनी ही मनशाक मेळयतात म्हणटा. पळया मोगाचें. असलें पथकां जर तर आमच्या तें आसा जाल्यार मनशाक मेळयतात. खंय ना हांवें सांगलें देखूनच ओडला. हांवें सांगलें कोणूच आमकां मेळयना. खंय तावन आमचेंच काळीज आमकां मेळयता मोगाचें. देखूनच त्या काळजा विशयांत जेरेमिया सांगता न्ही अध्याय 17:19-10 कितें सांगता पळया. जेरेमिया चॅप्टर 17:9-10. जेरेमिया अध्याय 17:9-10 पर्यंत कितें सांगता? दुसरे सर वस्तू प्रास मनशाचे काळीज कपटी. पळया मोगाचें. हांगा खंयचे कापटी म्हणटा देव? दुसऱ्या सर वस्तू प्रास मनशाचें काळीज कापटी. खंय ते बरें करूंक जायना. ते बरें करूंकच जायना. ताचो टाव घेवंक कोण शकता? पळया ताचो टाव घेवंक कोण शकता? म्हळ्यार ते समजूंक कोण शकता? कोणूच सकना. कितें देवाचे उतार सांगता न्ही. पुटें भांगर पुटाक घालून तपासणी करतात आनी रुपें आकट्याक घालून तपासणी करतात. पूण काळीज तपासणी कळी जाय. पळया म्हाका एक रुपें वा भांगर तें आतां शुद्ध परिशुद्ध म्हूण तपासणी करी जाल्यार ताका कितें वापरता आमी? उजो वापरता न्ही. उजो वापरता. त्या दाळ आमकां उज्यांत गल्ल्या दिलें तें कितलें नितळ आसा गी कितलें प्यूर गी म्हूण तें आमकां कळटा. पूण पळया तें उजो तपासणी करता. पूण पळया मोगाचें आमचें काळीज कितलें नितळ आसा गी म्हणून कोण तपासणी करता आमच्या काळजाची? संवसारी वयस गी ना मोगाचें. देखूनच काळजाचो तपासणार कोण? सर्वेस्परू देव जावन आसा. देखूनच काळीज तो तपासणी करता. कितें पळया मुखार. हांव सर्वेस्पर हर एक मनशाक ताचे सालीक आनी करणेक फावो ती मजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परीक्षा करता. पळया मोगाचें. आमच्या काळजाची देव कितें करता? खंय परीक्षा करणच आसता. देखूनच किर्तन गान म्हणटा पळया आमच्या काळजांत कितें बरोवन आसा. बरें गी वायट गी सगळें आमच्या काळजांत भरून आसा मोगाचें. आमच्या काळजांत आमी भरून दवरलां. दोनी मिक्स करून दवरलां. बरें आनी वायट. बरें गी वायट गी बरें. देखून एक बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतले कितें करता?
बरेंच भायर काडटा जर तर हांवें आनी तुवें आमच्या काळजांत बरें दवरल्यार बरें बाळगून दवरल्या मोगाचें बरेंच तें भायर वेता देखूनच किर्तनकार म्हणटा तुजेर हांवें पाताक करिना जावच्याक तुजे विरोध हांवें वसना जावच्याक हेंच तुजें उतार म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता म्हणटा देखून देवाचें उतार आमी जायते फावटी आयकलां जायते फावटी आमी वाचता खंयी बरोवन दवरूंक सांगूना देवाचें उतार आमी खंयी बरोवन दवरी जे आमच्या काळजांत मोगाचें न्हू कित्याक काळजांत बरोवन दवरल्या वेळार तें उतारच मोगाचें न्हू आमकां शिकयता तें करूंक नजो हें करूंक नजो कित्याक तें उतार खंय आसा तुज्या काळजांत आसा पवित्र पुस्तकांत असल्यार तें कार्य करिना आमी वाचून बूक काणून गेल्यार आमकां कांय जायना काळजांत दवर न्हू आमी गाय बरी तें कितें करूंक गाय बसून खाता उपरांत आमी तशेंच आमी मोणाचे देवाचें उतर आमच्या ओंठांतल्यान येवंक जाता तुजें खंयचेच पाड उतार जावं दी मेळें उतार जावं दी तुज्या तोंडांतल्यान बिलकूल येवचें ना मोगाचें देखूनच किर्तनकार म्हणटा कित्याक ह्या पथकांत हांव न्हू पथकाक मोगाचें न्हू आमी पथकां जायते फावटी आमच्या काळजांत आमी जर तर मेळ्या आमी बरोवन दवरता तर मोगाचें न्हू आमच्या काळजांत देवाचें बरें बरोवन दवरच्या बदलाक जर आमी पथाक म्हणलें वायट आमच्या काळजांत बरोवन दवरता तर मोगाचें न्हू आमी खंडीत देवात हांव न्हू आमी वेगळीं जाता देवात आमी मेकळीं जाता कित्याक पथाक कितले मारेकार म्हळ्यार मोगाचें न्हू आमकां आमच्या मदें आसलो आनी देवा मदें आसलो संबंद तुटयता मोगाचें कितले मारेकार जावन आसा हें पथाक 3 अक्षराचें कितें जावन आसा जाल्यार पळया कितले आमकां तें नश्ट करता देवात आमच्या मदें आसलो संबंद तुटयता आमकां वेगळा सार हाडटा मोगाचें आमकां विंगड करता पळय म्हणटा न्ही आयजाया चॅप्टर 59 वर्स 2 कितें सांगता पळया आयजाया चॅप्टर 59 वर्स 2 बगर तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मध्ये आनी तुमच्या देवा मध्ये वेगळा सार जाला तुमच्या पातकांनी ताचें तोंड लिपयलां पळया मोगाचें आमच्या पातकांनी देवाचें तोंड आमी लिपयलां म्हणटा जर तर पाताक आमी देवाचे विरोध आमी येता तर मोगाचें खंडीत मोगाचें देव आपले मुखामळ लिपयता आमच्या पातका वरवीं लिपयलां म्हणटा कित्याक कारण आमीच देवातान पयस वचूंक देव कारण न्ही मोगाचें देवातान कारण पयस वचूंक आमीच कारण आमच्या पातका वरवीं देवाचें तोंड ताणें लिपयलां म्हणटा आनी हे वरवीं तो तुमकां आयकोंक सकाना पळया मोगाचें हे वरवीं देखून तो आमकां आयकोंक सकाना म्हणटा देवाचें उतार देखूनच मिका प्रवादी तेंच सांगता तो आमकां जाप दिना खंय कित्याक पळया मिका चॅप्टर 3 वर्स 4 मिका चॅप्टर 3 वर्स 4 उपरांत तुमी सर्वेस्पराक उलो मारतल्यात पूण तो तुमकां जाप दिवचो ना त्या वेळार तो आपले मुखामळ तुमचे तावन लिपयतलो पळया मोगाचें तो आमचे मुखामळ कित्याक तो ताचे मुखामळ आमचे तावन कितें करता खंय लिपयतलो म्हणटा देवाचें उतार कित्याक वायट करण्यो तुमी केल्यात वायट करणी केल्यात देखून हांवें फस्ट सांगलें पाताक म्हळ्यार कितें हर एक वायट करणी तें पाताक जावन आसा तितलेंच मारेकार मात्र न्हय मोगाचें ताची मजुरी कितें जावन आसा त्या पातकाची सांगता न्ही रोमन 6:23 कितें सांगता रोमाकारांक बरोवन खाली पयस मात करिना म्हणटा कितें करता रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 23 पातक्याची मजुरी मरण पातकाची मजुरी खंयच्याची पातकाची मजुरी मरण म्हणटा तर पळया मोगाचें पाताक कितें हाडटा आमकां मरण हाडटा मोगाचें देखूनच ह्या मरणांत हांव मोगाचें हांवें आनी तुवें बचाव जायचे जाल्यार आमी कोणाक सत्मानी जाय कोणाक घट्ट धरी जाय ह्या मरणांत हांवें आनी तुवें बचाव जाय जाल्यार कोणाक आमी सत्मानी जाय कोणाक आमी घट्ट धरी जाय जेजूक आमी घट्ट धरी जाय मोगाचें त्या जाल्यार जेजू कितें सांगता पळया त्या जाल्यार आमी कितें जातलें हांव जो आसा तसो हांव म्हणल्यार धरिल्ल्या वेळार जो हांव सांगता कितें पळय जो हांवच्या शुभ वर्तमानांत अध्याय 8 ओळ 20 आनी 4 आमी काडया जॉन चॅप्टर 8 वर्स 24 देखूनच तुमी तुमच्या पातकांत मरतल्यात पळया जेजून म्हणलें उतरां देखूनच तुमी तुमच्या पातकांत मरतल्यात म्हणून हांवें सांगलें कित्याक आसा तो हांवच म्हूण सतमल्ल्या खरीत तुमी तुमच्या पातकांत मरतल्यात पळया मोगाचें आसा तो हांवच म्हणल्याक कोण तो आसा तो हांव जेजू मोगाचें ताका आमी सतमानल्या करीत आमी आमच्या पातकांतच मरतले हांव देखून आमकां कितलें सुलभ करून दिलां पळया मोगाचें जेजून पयलें कितें रक्तान पुरा आमकां कितें करूंक आसलें पयल्याच्या काळार आनी पुरा बली भेटोवंक आसलें तें सगळें जायतें करूंक आसलें आतां कांय ना जेजून आमकां सोंपें करून दिलां सुलभ करून दिलां केळ्यांची साल सयत काडून दिलां जेजून केळें सोलीचें म्हणना केळ्यांची साल सयत काडून दिलां फकत ताका सत मानल्यार पुरो कितलें
कितले इजी करून जेजून आमकां करून दिला. तुम्ही म्हाका सत मानिनातल्यार तुमच्या पथकांत सुद्दां तुमी मरतेल्यात. पळया सत मानलेल्या वरवीं कितें जाता जेजू सांगता पळया. आमी वाचया जॉन 8:31-32 जो आमचो शुभ वर्तमान आदे 8:31-32 आमी काडया. आपणाक सत मानतेल्या जुदेवांक जेजून म्हणलें, म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशे जाल्यार. पळया मोगाचें हांगा स्पश्ट सांगता म्हज्या उतरांक तुमी आत्माक सत मानतेला म्हणटा जेजू. आपणाक सत मानचें म्हळ्यार कितें? जेजूक मात्र आमी सत मानचें मोगाचें न्हू. जेजूक मात्र आमी पात्य येवचें. ताचे तें आमी बिलकुल पात्यणी सुकोवंक ना. ताचे तें मात्र एकल्याचेर पात्यणी. देखून देवाचें उतर सांगतालें मुजे तें पात्यणी सुकय नाटलेलो तो मनीस भागी. मुझे तें जेजू तें आमचे पात्यनी सुको. लूक वाचया लूक 7:23 कितें सांगता पळया. लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 7:20-3 लूक चॅप्टर 7:23. मुझे तें पात्यणी सुकयनातलो भागी. पळया मुझे तें म्हणटा. कोण मुझे तें पात्यणी सुकयना. दुबाव करूंक ना. घट्ट आमी पात्यवंक आसा. पात्यणी सुकयनातलो तो भागी म्हणटा देवाचें उतार. देखून आमचे सगळे पात्यणी आमी कोणाचेर दवरूंक आसा? जेजूचेर मात्र मोगाचें. दुसऱ्या कोणाचेर आमी पात्यणी दवरल्यार आमी भागी न्ही, आमी निर्भागी. कितें जावन आसा? आमी निर्भागी मोगाचें ना. जेजू स्पश्ट सांगता मोगाचें आपणाक सत मानतेला. थंय जायते जाण आसतले जायते जाण जेजूक सत मानिनातले. जेजूच्या बोवारी जायते जाण आसतले जेजूक सत मानिनातले. जायते जाण जेजूक लगाड काडूंक तो पळयताले. आका कितेंय म्हणे करी जे म्हण. देखून जेजू स्पश्ट सांगता कोण म्हाका सत मानता. पळय ताका सत मानताले जेजू कितें म्हणटा. तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात. पळया पयले खरे शीस जातल्यात. तुमी 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले. पळया मोगाचें आनी 7 तुमकां सुटका दितले. देखूनच आमी पयलीं सांगिल्लें न्ही त्या इस्रायल परजेक इजिप्तांत ती गुलामपणांत ती आसली आनी तांकां देवान सुटका तेंच्यान गुलामपणांत सुटका दिली. पूण ती खरी सुटका गी ना. आमी सांगली ती खंयची शेळी ती शेळी सदां काळ बाळची शेळी गी ना. पूण ही शेळी देखून पूत तुमकां सुटका दीत. खरी सुटका कोण कोण दिता आमी वाचया पळया 36 वाच तांतूस जॉन 8:36. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. पळया मोगाचें पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार खरी सुटका तुमकां मेळटली. गुलाम कुटमाचो शाश्वत सांदो न्हय. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार खरी सुटका तुमकां मेळटली म्हणटा मोगाचें. देखून सोडून आमी वाचलें मनशान आमच्या सगळ्यां भायर येता त्या आमच्या काळजांत कितें भायर येता तें आमकां मेळयता. देखूनच आज जेजून आमकां सोडयला गिना सुटका दिल्या गिना. आमकां सुटका दिल्या गिना. जायत्या बंदपासांत आमी आसल्या मोगाचें. जायत्या काळोखांत आमी आसल्या. पातकाच्या गुलामपणांत आमी आसल्या. काळोख आमी उडोवलो. आमी सांगिल्लें जायत्या दोरयांनी आमकां बांदून घाल्लें. जायत्यो गांठी आमकां पडल्यो. पूण आज त्यो गांठी जेजू आमकां केदाळ आमी जेजूक सत मानता. एक गांठ जेजू सोडयता मोगाचें. तो सोडूंक खुशी व्हरता. पूण आमी जेजूक आमी कितें करीचें सत मानी जे आमकांच आमी जेजूक दिजे त्या दाळ आमी दिवंक सुद्दां दिना जाल्यार आमी सत मानून जाल्यार जेजू म्हजें तें तुजें तें कसलेंच काम करूंक जेजूच्यान जायना मोगाचें. देखूनच दाक्तेरांनी सांगिल्ल्या वेळार दाक्तेरांनी आमी आयकाचें की नाका. आमची पिडा बरी जाय जाल्यार ती गुळयो काणगे म्हळ्यार आमी काण गेल्यार मात्र ती आमकां पिडा गूण जाता मोगाचें. ना जाल्यार पिडा गूण जाता गी ना. तेच बरें मोगाचें जेजूक आमी सत मानलेल्या वेळार मोगाचें जेजून कितें आमकां बसयलां खंडीत तें आमकां तो दिता मोगाचें. देखूनच आमी पातकाच्या बंदपासांत आमी आसल्या. पातकाच्या गुलामपणांत आमी आसल्या मोगाचें. पूण आतां तातूंत आमकां देवान आमकां सुटका जोडून दिल्या मोगाचें. देखून आतां आमी कोणाचे गुलाम जाल्या जेजूचे गुलाम आमी जाल्या. देखूनच देवाचें उतर सांगता देवाचे गुलाम आमी जाल्या. कोणाचे गुलाम आमी देवाचे गुलाम वय गी न्ही. खाली म्हणी दुबाव आसा गी आमी देवाचे गुलाम. पळया देवाच्या उतरा मुखांत आसा आमी पळया रोमन चॅप्टर 6:22 रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 6:22 ओळ. पूण आतां तुमी पातकाच्या बंदपासांतली सुटल्यात. आतां तुमी पातकाच्या बंदपासांतली तुमी सुटल्यात. खंयच्या बंदपासांतली पातकाच्या बंदपासांत आमी सुटल्या आनी देवाची गुलामां जाल्यात. आमी देवाचे कोण जाल्या
आमी देवाचे गुलाम जाल्याव क्रिस्ताचे गुलाम जाल्याव देखून पावलो सांगता क्रिस्ताच्या गुलामा बरी देवाची खुशी करूंक तुमी प्रयत्न करा म्हणटा क्रिस्ताचे गुलाम आमी जाल्याव आमी देवाचे गुलाम जाल्याव आमी नितीचे गुलाम जाल्याव मोगोचनो एका काळार आमी नितीन जियेनातल्याव अनितीन आमी जियेतल्याव अन्यायान आमी जियेतल्याव मोगोचनो अन्याय करनासल्याव आमी नीत आदारी नातल्याव नितीन आमकां जिये जे मोकळ नातल्याव आमी अन्याय करून जियेतल्याव पूण आतां देवाचे उतार सांगता होय मोगोचनो कित्याक त्या नितीच्या जिवनाकाल आमी नातल्याव मोगोचनो पूण आतां आमी कसले गुलाम जाल्या ते नितीचे गुलाम जाल्या आमी पळय आमी वाचया आतां तुजो 18 वास रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 18 पातका वरवीं तुमकां सुटका मेळटस तुमी नितीचे गुलाम जाल्यात आमकां सुटका मेळटस आमी नितीचे गुलाम जाल्या म्हणटा कित्याक देव नितीवंत मोगोचनो तो नीत करून दिता देव तो नितीवंत देखून आमी नितीचे म्हळ्यार देवाचे आमी गुलाम जाल्या देव कोण जावन आसा नितीवंत जावन आसा देखून न्ही जो हांव सांगता न्ही देवान आपल्या पुताचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो म्हणटा खाली दिलो सांगू ना देवाचे सांगता ओपून दिलो म्हणटा मोगान दिलो कशें दिलो मोगान दिलो कित्याक आमकां दिलो म्हाका आनी तुका कित्याक करच्या खातीर म्हाका आनी तुका सोडोवच्या खातीर मोगाचें खंयच्यातले सोडोवच्या खातीर पळय आमी वाचया गालातकारांक बरोवन अध्याय 1:4 गलेशियन चॅप्टर 1 वर्स 4 गालातकारांक बरोवन आमच्या देवा आनी बापाचे कुशे प्रमाणे ह्या खोट्या काळांतली आमकां निवारचे खातीर खोट्या काळांतली मोगाचें आमकां निवारच्या खातीर कित्याक खोटो काळ म्हळ्यार वो खोटो कोण तो अधिकारी सैतान ह्या संवसाराचो अधिकारी कोण संवसाराचो अधिपती सैतान ह्या खोट्या काळांतली आमकां निवारच्या खातीर क्रिस्तान आमच्या पातका पासत आपणाकच भेटयलो आपणाकच आमच्या पत्का खातीर मोगाचेनो आपणाकच ताणें आमकां भेटयलो देखून मोगाचेनो आज तेच क्रिस्ताच्या मरणा मरिपांत तेच क्रिस्ताच्या जेजू क्रिस्ताच्या मरणा मुखांतर मोगाचेनो आज ताणें आमकां आमच्या पत्कांची आमकां सुटका आमच्या पत्कांत ताणें आमकां कितें केलां सोडयलां सोडवून दिलां ताणें आमकां जिवीत जिलां ताच्या मरणा वरवीं मोगाचेनो सगळ्यांच्या मरणा वरवीं गी पळय देवाचे उतार सांगता न्ही सांग पावलो एफेसकारांक बरोवन सांगता एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1:7 कितें सांगता पळय क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांची आमकां बोगसाणे मेळ्ळा पळय मोगाचेनो क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां आमच्या पत्कांचें कितें मेळ्ळां बोगसाणें मेळ्ळां आमकां सोडवण लाभल्या आनी आमकां कितें लाभलां सोडवण लाभल्या मोगाचेनो ताच्या एकल्याच्या मरणा वरवीं मात्र मोगाचेनो आमकां सोडवण लाभल्या सुटका आमकां लाभल्या मोगाचें दुसऱ्या कोणाय वरवीं न्ही आतां पळया पवित्र पुस्तकांत जायते नितीवंत मनीस आसले प्रामाणीक मनीस आसले निर्दोशी मनीस आसले मोगाचेनो पवित्र पुस्तकांत आनी हे सगळें मरण पावलें पूण हांच्या मरणा वरवीं आमकां सुटका मेळ्ळ्या गी ना हांच्या मरणा वरवीं आमकां सुटका मेळोना जांग पुरो खंयचोय सांतीन जांग पुरो मोरी माय ही सगळीं कितें जाल्यात मरण पावल्यान पूण हांच्या मरणा वरवीं आमकां सुटका मेळ्ळ्या गी ना कित्याक ती पोंडांत आसा तांची कूड कितें जाल्या पोंडांत कुसोवन गेल्या मोगाचेनो पूण एकल्याची कूड मात्र कुसोवन वचोंक ना कोणाची ती देखूनच कुसोवन वचनासलेलो मात्र आमकां पुसोवन काडूंक शकता खंयच्या तावन पत्कांत हांव मोगाचेनो पळया मोगाचेनो निजायकी आमी भागी मोगाचेनो देखून तो एकलो मात्र मरणांत हांव कितें जालां मरणांत ताणें आमकां जैत जावन जाल्यार देखून तो मात्र आमकां कितें करता सोडयता मग ताणें आमकां सुटका दिला देखूनच आमकां मरणांत हांव ताणें आमकां ताच्या मरणांत आमकां सोडयलां देखूनच आनी आमकां मरणाक आमी भियेजय म्हणून ना देवाचें उतार सांगता मरणाच्या भिरांतीन जर तर आसां जाल्यार देवाचें उतार आमकां स्पश्ट सांगता त्या मरणाच्या भिरांतीन आमी त्या मरणाच्या भिरांतीन आमी आसूंक ना म्हणटा देवाचें उतार आमी पळया हिब्रूवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 2:14-15 हिब्रूज चॅप्टर 2 वर्स 14 to 15 आनी आतां भुरगीं रक्ता मासाच्या सायबांची जावन आसता जेजूय ह्या मनशा सायबाचो वांटेली जालो हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणांत ताणें पाडाव केलो अशें मरणाचे भिरांतीन आपली सगळी जिणीभर गुलामपणान जियेतल्यांक ताणें सुटका जोड दिली पळया अशें मरणाच्या गुलामपणान कित्याक जे मरणाच्या सगळी जिणभर गुलामपणान जियेतल्यांक ताणें सुटका जोडून दिली देखून पळया मोगाचेनो पत्काच्या बंदपासांत आसलेल्या आमकां सगळ्यांक ताणें मरणांतून आमकां सुटका जोडून दिली देखूनच आज सवाल करता हे मरणा खंय आसा तुजें जैत हे मरणा खंय आसा तुजी सैत तुजी कोंस आज जैत मरणाक सवाल करता खंय आसा तुजें जैत
पळया सांग पावलो कोरिंदकारांक बरोवन सांगता कोरिंदकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 15 ओळ 50 आनी 5 50 आनी 6 फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 55 to 56 ये मरणा खंय आसा तुजे जैत आं ये मरणा खंय आसा तुजे कुंज ये मरणा खंय आसा तुजें जैत खंय आसा तुजी कुंज पाताकच मरणाचे कुंज पाताकस मरणाची कुंज मोगाच्यानो देखून आतां आमी मरणाक बेज जाय म्हणून ना मोगाच्यानो मरणाक आमी बेज जाय गे ना मोगाच्यानो मरणाची कुंज कितें केल्या काण्ण उडयला आतां पळया धाकल्याक आमी सांगचें जाल्यार एक आतां सोरोप एकल्यान धरलो म्हण चिंत्या आतां एकल्याच्या हातांत सोरोप आसा ताणें तो सोरोप तो धरला आतां सोरोप ताच्या हातांतलो कितें सुटून तो सोरोप आतां गेलो आतां तो धरता आतां तो धरता आसतना तो सोरोप खंय धरता तो ताच्या शिमटेक तो धरता कित्याक तकलेक धरिना कित्याक तो सापता मोगाच्यानो कित्याक ताच्या तोंडान कितें आसा वीक आसा मोगाच्यानो कित्याक ते साबल्या वरवीं कितें जाता तो भियेता मोगाच्यानो कित्याक ताका भेन दिसता कित्याक म्हळ्यार साबल्या वरवीं कित्याक आमच्या जिवाक कितेंय बादाक जायत गे म्हणून ताका एक तराची भिरांतीन तो आसता आतां पळया तो धरता आतां कितें आतां पळोवंक ताचो विकासो दांतस काडया आतां काडलो म्हणून चिंत्या आतां तो सोरोप ताका धरूंक बें आसता गे ना खंय कशें म्हणे ताका धरन घालयेत कित्याक धरयेत ताचें तें आसलें वीक काडला मोगाच्यानो देखूनच आतां ताका भिरांत ना आतां सरपाक कांय बळ ना सरपाक बळ आसा ताचें खाली करूंक जाता ताचो पावरच गेला ताका कांय धरूंक जायना मोगाच्यानो तेच बरी मोगाच्यानो देखूनच मरणाक बिये जाय म्हणून तो सापता साबल्यार तो मरता म्हूण बिये जाय म्हणून ना मोगाच्यानो तेच बरी मोगाच्यानो आमी तेच जेजूचेर विश्वास दवरून आमी जी येता तर आमी हांवें आनी तुवें मरणाक बिये जाय म्हणून ना मोगाच्यानो कित्याक ताणें मरणाचेर जैत वेला मोगाच्यानो देखून हांवें आनी तुवें मरणाक बिये जाय म्हणून ना मोगाच्यानो कित्याक ताच्या रक्तान ताणें आमकां कितें केलां सोडयलां ताणें आमकां नितळ केलां पळया मोगाच्यानो देखून सांगता न्ही खंयच्यान आमकां नितळ केलां खंयच्याय भांगारांत न्ही रुपयान न्ही म्हणटा देवाचें उतर पेद्रोचें पयलें पत्र अध्याय 1 ओळ 18 तावन 19 आमी काडया फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1 वर्स 18 to 19 तुमच्या पुर्वजांतावन देऊन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यात म्हूण तुमी जाणात अशें सोडयले रुपयान वा भांगारान वा ना जातल्या मालान न्हय बगर आयबावीण आनी खतावेण शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान पळया मोगाच्यानो आज ताच्या अमोलीक रक्तान मोगाच्यानो आमकां ताणें सोडयल्यांत रुपयान सोडूंक ना भांगारान सोडूंक ना नास जातल्या मालान न्हय मोगाच्यानो ताच्या अमोलीक रक्तान ताणें आमकां सोडयलां ताचें रगत मात्र मोगाच्यानो आमच्या पाताक नितळ करता देखूनच पळया इजिप्तान ती परसा कितें जालें खंय ताचें रगत सारयलें त्या शेळयेचें इजिप्ताच्या गुलामपणांत तांणी सोडून भायर येयत जाल्यार मोगाच्यानो त्या शेळयेचें रगत खंय सारयलें पट्टेर धारवो तांच्यार शेळयलें मोगाच्यानो पूण आज तें रगत चिजून आमच्या काळजांत शेणयलां त्या काळजांत आसा मोगाच्यानो धार ह्या धारार खंयच्या धारार त्या रक्तान आज आमी नितळ जाल्या मोगाच्यानो कितें जाल्यार आमी नितळ जाल्या ताच्या रगत आमकां नितळ करता कोणाचेच रगत आमकां नितळ आमकां खरी ना मोगाच्यानो जेजूच्या रक्ता वरवीं मात्र आमकां नितळ जाता देखून सूर पातकांतले तो आमकां आमी वाचता न्ही जुवांवचें पयलें पत्र आसता न्ही जुवांवचें पयलें पत्र अध्याय 1 ओळ 7 गी रक्तान धुवन नितळ केलां म्हूण जुवांवचें पयलें पत्र अध्याय 1 ओळ 7 गी पूण देव उजवाडांत आसले बरी वय देव उजवाडान आसले बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आनी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जालें आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जालें ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतले नितळ करतले ताच्या पुता जेजूचें रगत मोगाच्यानो आमकां आमच्या सूर पातकांतलें आमकां तें कितें करता नितळ करता दिसन पास्काची शेळी त्या दीस कोण जावन आशिल्ली न्ही त्या इजिप्तान पास्काची शेळी खंयची शेळी ती शेळी जावन आशिल्ली पूण आतां पास्काची शेळी कोण सांग पावलो सांगता न्ही कोरिंदकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 5 ओळ 7 खंयची शेळी पळया ती कोरिंदकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 5 ओळ 7 नवेंच
कलसिल्ले पीठ नव्यान कलसिल्लें पीठ तुमी जावचे खातीर जावचे खातीर परने खमीर कांड उडया पोरणे जें कितें आसा तें कमीर तुमी काण उडया निजाकी निजायकी तुमी बेखमीर उंडे तुमी बेखमीर उंडे क्रिस्त आमची पास्काची शेळी क्रिस्त आतांची शेळी कोण पास्काची शेळी आमच्या पास्काची शेळी म्हळ्यार भेटोवन दिल्ली बली भेटोवन दिल्ली बली देखून आज म्हज्या खातीर आमच्या खातीर सगळ्या मनशा कुळा खातीर मोगाचें आज तूं आमच्या खातीर मेला ताणें रगत वरयलां देखून ताणें आज रगत वरयल्ल्या वरवीं ताच्या मरणा वरवीं मोगाचें आज आमकां आनी तुका आमकां ही सुटका मेळ्ळ्या मोगाचें सुटका जेजू मात्र आमकां दिता देखून जायत्या बंद पासांत आमी आसा म्हूण आमी कांय टेन्शन करूंक ना कित्याक सोडयतलो एकलो आसा देखून त्या जेजूक आमी घट्ट धरया आनी आयकल्लें हर एक उतार मोगाचें आमच्या काळजांत आमी बाळगून दवरया आनी तेच क्रिस्ताची देख घेवन आमी जिवया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.